दाखय दाखय हे पळय कितें जालें हे पळय हे पडटा हे सगळे पडटा हे पळय ते फुडल्यान पळयता पळय कितें जालां तें फुल्ल हें जालां हे पळय हे कितें जालां पळय हे रड हे सगळें गेलां हे कांयच ना हे पळय काणकोणचो कुस्के वाठारांतलो भयानक पूल कुसकुशीत जाला हे गोवा 365च्या कॅमेऱ्यान दाखोवन लेगीत दिल्ले लोकांनी गाराणे घातले तरी ह्या पुलाचो प्रश्न जाग्यार पडपाचें नांव घेयना ही खंतीची गजाल सरकारी अधिकारी पूल पडल्या उपरांत हजर रावतात पूण पुलाची अवतिकाय दाखोवन लेगीत पूल पडच्या पयलीं कित्याक घेयना थळाव्यांचो सरकाराक खोचक प्रस्न पळयात कड्डम जाल्लो लोकांचो जीव घेवपाक तयार आशिल्लो पूल दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार काणकोण तालुक्यातली अत्यंत गरीब पंचायत खंयची आसत जाल्यार ती खोतीगांव पंचायत आणि या खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या मुख्य रस्त्याचेर जवळ जवळ 6 धाकटी पुलां आसा आणि एक मोठे व्हडले पूल आसा आणीक ह्या पुलाची सामकीच परिस्थिती इतली दैनंदी आसा ती केन्ना मोडून पडटली हाजी कांय शाश्वती ना गेल्या त्या पावसाचेर नवरर बड्डे हांगासर एका पुलाचो कान पडलो आणीक पूर्णपणे रस्तो जाम जावन गेलो त्याच बरोबर मणे भोमड हांगासर आशिल्ली जवळ 3 पुलां लोक आणीक त्याच बरोबर मिडियान बोवाळ मारल्या उपरांत सरकारान ना इलाजान म्हणटा तशी जाग्यार घायली खरी पूण ह्याच रस्त्याचेर आशिल्ले नवर हांगासरले त्याच बरोबर येडा आणि कुस्के हांगासरली 3 पुलां जी आसा पूर्णपणे सामकीच आता केन्ना तरी मोडून पडपाच्या धारेर पावल्या सरकारान खरें म्हटल्यार जेन्ना एक पुलाची जेन्ना परिस्थिती गेल्या त्या पावसाचेर उगड्यार आयली त्या वेळाचेर सगळ्या ह्या पुलाचें इन्स्पेक्शन करपाक जाय आशिल्लें आणि जे सामकें डेंजर आसा त्याचेर एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली पूण सरकार कोणाच्या तरी मरणाची वाट पळयता काय कितें ब्रिजाक कितें परिस्थिती कितें आहा हे 50 वर्सां जालीं ह्या ब्रिजाचें 50 वर्सां जालीं हांव केल्यार तर आतां आमी लास्ट टायम आमचो एसके पंच पळय आसलो तो आयज ना ताजे चेड्यान सुद्दां हो व्हिडिओ केल्लो लास्ट 2 वर्सां पयलीं पूण तें अजून कांय जालें ना तर परिस्थिती कितें आहा हेची आतां परिस्थिती आतां हो मरून पडपाचो आसा परिस्थिती आसा न्ही कितें कांय ना आतां हांगा चिऱ्याच्या गाडयो येता कदंबा बस चालू आसा आमची हांगा गाडयो चालू आसताच पावसा जर भरपूर गाडयो येता हांगा पिकनिके सुद्दां लोक येता आतां फॉरेनर जावं कोण खूब लोक येता हांगा वॉटरफॉल आसा त्या लागून हांगा खूब अशा गाडयो येता आनी केन्ना ना केन्ना हांव पडपाचोच आसा पूण हे वयर कितें लोकांक अशें दिसता कितें लोकांक हे सगळें कांय ना ताका फक्त हे पळय उरला ते फक्त बेतोच घायलो तो कितें दिश्टी पडटा पूण लोकांक जे पळय आहा ते सगळें टोटल कोलॅप्स जाला आनी कांय ना हे पळय हांगा आतां फाल्यां पावसा हांगा उदक सुद्दां येवन हे सगळें हांगा एकटेन जावपाचें आसा पळय लोकांक सगळें दिश्टी पडटा कशें तें सध्या हो विशय पंचायतींनी बी आनी खंय खंय सगळ्या जाला आमी आमचो आदलो पयलीं पंच पळय आसलो पायक ताणें सुद्दां खूबदां हें केलें ताचेर व्हिडिओ केले पंचायतीक सांगलें गोवोरमेंटाक सांगलें ते म्हणटा कितें टेंडर जालें म्हणटा कितें जालें म्हणटा तांकां खबर आयज जातलें फाल्यां जातलें म्हणून अजून जालेंच ना आतां 2-3 पूल आसा आमचे ते सेम परिस्थिती ह्या पुलाची पयर एक खोतीगांव असोच इन्सिडेंट घडलो लास्ट पावसार की लास्ट पावसार तो गेल्लो पूण आनी एक थोडे जर उदक येतालें जाल्यार तोय पडटालो पूण आतां गेल्ले म्हयन्याक कितें तरी ताणें रिपेर केला पूण रिटर्निंग वॉल बांदला तेजो पूण तो ब्रिज पडपाचो आहा आतां म्हणजे तूं कितें दिसता गव्हर्मेंट आसा सारकें इन्स्पेक्शन करून सारकें काम करना काय कितें गव्हर्मेंट कांय हेच घेत ना ताजेर एक्शनूय घेत ना गव्हर्मेंटाक खबर आहा कितलेदां आमी सांगपाचें सांगून आमी थकले आतां व्हिडिओ काडून म्हण कितलेदां काडपाचें व्हिडिओ काडल्याच जालें काम करपा जाय न्ही व्हिडिओ काडून घालता आमी ते केन्ना याद जालें तेन्ना आयले ना जाल्यार कांय ना परत कोणी आवाज उठयलो जाल्यार परत येतले इन्स्पेक्शन करतले गेले जालें म्हणटले लास्ट टायम तो आमी पंचायती कडेन ब्रिज पडिल्लो तेन्ना नवराक बड्ड्या थंय लागीत तो तेन्ना ब्रिज पडले तेन्ना सगळे कोण तलाटी म्हणना कोण मामलेदार कलेक्टर पोलीस सगळे आमी सुद्दां आशिल्ले म्हाका दिसता नात ना म्हळ्यार 1-2 खोतीगांव जे पळय लोक आसा टोटल लोक हांगा थंय हजर आशिल्ले तेन्ना येवपाक आमकां टायम मेळटा हें पळोवपाक आनी आयज जर पडचे पयलीं कोणूच हांगा पळोवपाक येना हे पळय कितें जालें हे पळय पडटा हे सगळें पडटा हे पळय ते फुडल्यान पळयता पळय कितें जालां तें फुल्ल हें जालां हे पळय हे कितें जालां पळय हे रड
हे सगळें गेलां हें कांयच ना हे पळय. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.